की पंचायत कित्याक बंद करिना पंचायत केन्नाच बंद करची ना हें बंद करून लोकांनी फोर्स करूंक जाय ताका हे लोकांनी फोर्स करूंक जाय लोक फुंय आहा रे हिंगा म्हटलेलें आहा देर इज नो पावर ग्रेटर देन पीपल्स पावर Where are the people? We need people to force the panchayat to act on behalf of the people. So I think everybody is not. So you have to go from house to house, knock on the door. Knock on the door of the house. सगळ्या लोकांक गांवांत वचून दारा मारतानी आपयात आता आयोग सांगता एवरेज बाब तुका सांगलेलें पळय हा आयज लोकांचो पावर वय फॉरेन जाय विलेजीचो पावर आयज कोरमये गांवांत 500 जाण येयल्लेत आयज आख्खो गांव वाडले उबो रावल्ले कोणें ना तोच चिंबल 500 जाण येयल्ले पंचायत नासली आख्खो गांव उडलेले कोणें ना पेडणे तोच वाडले तोच जुयें कोणें कित्याक जायना जुयें जातोले घरा न्हू सगळ्यांक आवाज करुया ना मातशें आमच्या गांवचे बद्दल आमी उलया आमकां कारंबोली लागोना आमकां पेडणे लागोना आनी कितें लागोना आमच्या गांवचे खातीर आमी उलोवया आहा कोणा कडेन दम जाल्यार हिंगा फुडें यात हांव आतां मागता आयबारान आमकां 2 शब्द सांगचे तो खजाना बद्दल उलयता ते आमच्या गांवांक लागता ते आमी उलोवया पळय आयकात आयकात गोंयचें सारकें हें आमची खाजना पळय आहा आनी हे बांद सगळे आहा इट इज कंट्रोल्ड बाय द स्लूस गेट आयकलां तुमी आनी ह्यो सगल्यो माणसो आतां टेनंट कोण ना काबार जाले ते तलाटी घेवन बसला आनी ह्यो सगल्यो माणसो आमचे उबयल्या ही खाजना आमची सगळी हारी जाली सॅलरिटी सारकी वाडली इतली आनी 5 पासोडे वचून पडल्यात तेजी ती निसोन वचपाची ना आतां उरला ते फक्त आमच्यो बांयो आतां हाऱ्यो जावपाच्यो सगल्यो पळय पेरिफेरी ऑफ द सेटलमेंट पळय हा जाल्यो तर हेजेर मातशें चिंतात आनी हेजेर आमकां लोकांचो फोर्स जाय तुमचे कोण पळय टेनंट वा कोण आहा ते प्लीज घालात तुमी तुमचें नांव वचोन खंय तरी आनी हे टेनंट आहा पळय हा हजना पळय हा तुमच्या हातीन घेयात नाजाल्यार ही सगळी सोंपली हे दाय सगळे कुमनी जातीचे हिंगा आहा तरी पूण आमचे जायते गांवकार आहा हे तुमच्या हातीन घेयात आनी ह्यो माणसो सांबाळयात नाजाल्यार ह्यो सगल्यो गेल्यो आमच्यो फोड्याल्या सायडीन जाल्यो दिसता म्हाका हाऱ्यो आतां उरल्या त्यो पळय मोयेंत उरल्या बांयो हाऱ्यो जावपाच्यो त्यो सगळे हाजोन गेले आनी दुसरें म्हणल्यार आमकां तर पोत्तून तर शेतां रोवपाक जाय हें जावपाचें ना कित्याक वेन द सॅलिनिटी कम्स इन द हजान लँड ह्यो सगल्यो मँग्रुव्स वाडटात मँग्रुव्स मागीर तुज्यान कातरूंक जायना ते म्हणटले कितें हे CRZ मँग्रुव्स कातरूंक जायना तुज्यान पूण तांकां खबर आहा ऑलरेडी की सगळी पॅडी फिल्ड्स म्हणून मागीर ते आमकां कांयच करूंक दिवचें ना मागीर फायनली ही कन्वर्जन पळय आहा हे सेटलमेंट करून उडयतले आनी तिन्या मोयेंत बाट 2,80,000 ती ऑलरेडी घातलेली आहा 100 पावटी ग्राम सभेक आनी हिंगा खंय मिटींग जाता त्यो वचून सांगलेले आहा एनी टायम थिंगा एक व्हडलो मेगा हावजींग प्रोजेक्ट येवंक शकता 2,80,000 बायलो तर बांद तर करीत ते जालें तेंचें काम मातशो माणसो सांबाळपाक हें करात